नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज राजभवनात आयोजीत कार्यक्रमात सुमार 200 डायलिसीस आनी कॅन्सर दुयेंतींक अर्थीक मजत भेटयली. तुवें बांदिल्लें नवें हॉस्पिटल 30 जानेवारी कार्यरत करतले अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. कोंकणी भाशा मंडळान आयोजीत केल्ल्या 27व्या गोवा युवा महोत्सवाचे येवकार अध्यक्ष म्हणून नरेंद्र सावयकर हांकां एकमतान वेंचून काडल्यात. तिसऱ्या बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सवाक आयज सावन सुरवात जाल्या. आतां पुराय खबरो. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज राजभवनात आयोजीत कार्यक्रमात सुमार 200 डायलिसीस आनी कॅन्सर दुयेंतींक अर्थीक मजत भेटयली. राज्यपाल मजत निधींतल्यान ही अर्थीक मजत भेटयल्या. आदले राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी डायलिसीस आनी कॅन्सर दुयेंतींक अशी अर्थीक मजत दिवपाक सुरवात केल्ली आनी आतां सध्याच्या राज्यपालान ती चालू दवरल्या अशें राज्यपालांचे सचीव अर्जुन मोहन IAS हांणी येवकाराच्या भाशणांत सांगलें. कोंकणी भाशा मंडळान आयोजीत केल्ल्या 27व्या गोवा युवा महोत्सवाचे येवकार अध्यक्ष म्हणून नरेंद्र सावयकर हांकां एकमतान वेंचून काडल्यात. दक्षिण गोंयचे आदले खासदार आनी गोंय सरकाराचे निवासी भारतीय आयोगाचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकर हे विद्यार्थी काळा सावन वेगवेगळ्या चळवळींनी वावुरतात. अंदूचो युवा महोत्सव गोवा विद्याप्रसारक मंडळ फोंडा आनी अंत्रूज घुडयो बांदोडा हांणी जोड पालवान आयोजीत केला. GVM कॉलेज फार्मागुडी हांणी 17 आनी 18 जानेवारीक हो महोत्सव जातलो. 1000 परस चड स्पर्धक आनी विद्यार्थी ह्या महोत्सवाक हाजीर आसतले अशें आयोजकांनी कळयलां. विशेष मतदार वळेरी उजळणी मोहिमेच्या प्रक्रियेचो भाग म्हणून काल सगळे मतदार नोंदणी अधिकारी आनी राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींची सप्तकी बसका जाली. मतदार वळेरी उजळणी प्रक्रिया पारदर्शक जावपा खातीर आनी ह्या प्रक्रियेन राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींचो सक्रीय सहभाग वाडोवपा खातीर दावे आनी आक्षेपांची सप्तकी यादी अधिकृत राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींक दिवपाचो आदेश मतदार नोंदणी अधिकाऱ्यांक दिलो. बसकेक राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधीक सप्तकाच्या काळान आयिल्ले दावे आनी आक्षेपांची म्हायती दिली. दावे आनी आक्षेपांची सप्तकी यादी फोटोग्राफ आनी हेर संबंदीत दस्तावेज विधानसभा मतदारसंघ प्रमाण दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या संकेतथळाचेर अपलोड केल्ले आसा. विशेष मतदार वळेरी उजळणी प्रक्रिया भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या निर्देशा प्रमाण पारदर्शक आस्पावीत अचूक पद्दती आनी मुक्त न्याय आनी सहभागाच्या प्रक्रियेंतल्यान पुराय करपा खातीर वेंचणूक यंत्रणा कटिबद्ध आसा. गोंयांतल्या साबार भुरग्यांचे लक्ष लागून राविल्ल्या तिसऱ्या बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सवाक आयज सावन सुरवात जाल्या. सध्या मडगांवच्या रवींद्र भवनांत ह्या महोत्सवाचो उक्तावण सुवाळो चालू आसा. 17 जानेवारी मेरेन हो महोत्सव चलपाचो आसून 38 देशांतले वट्ट 73 सिनेमा प्रदर्शीत करतले. नामनेचे फिल्म अभिनेते आनी दिग्दर्शक नागराज मंजुळे हांच्या उपस्थित भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी ह्या महोत्सवाचें आयज उक्तावण केलें. हो महोत्सव गोंय सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या पालवान घडोवन हाडिल्लो आसा. नामनेचे दिग्दर्शक रोहन मापुस्कर हांच्या एप्रिल-मे 99 ह्या मराठी चित्रपटान ह्या महोत्सवान सुरू जाली. रवींद्र भवनाचे आदले अध्यक्ष आनी नामनेचे कलाकार दामोदर नायक हे ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. ह्या महोत्सवा खातीर रवींद्र भवन वाठारांत ल्हान भुरग्यांक आकर्शीत करपी सेट तयार केल्लो आसून आयज ढोल ताशांच्या वाजपान महोत्सवांत आयिल्ल्या मानेस्तांक येवकार दिला. सध्या हो सुवाळो मडगांवांत चालू आसा. ह्या महोत्सवांत गोंयांतल्या सगळ्या वाठारांतल्या शाळांतले विद्यार्थी वांटेकार जावपाचे आसून भुरग्यां खातीर सिनेमा वांगडाच वेगवेगळ्यो सर्ती, कार्यशाळा आनी मनरिजवणेच्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यात अशी म्हायती महोत्सवाचे संयोजक बिपीन खेडेकर हांणी दिल्या. राष्ट्रीय आविष्कार सप्तका निमतान राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक शाळांनी उदक संवर्धन ह्या विशयाचे वेगवेगळ्यो कार्यावळी आंखच्यो अशें गोवा राज्य शिक्षण संशोधन मंडळान कळीत केलां. राष्ट्रीय आविष्कार सप्तकाच्या दुसऱ्या पावण्यार सबंद देशभर कार्यावळी चालू आसात. सगळ्या शाळांनी उदक संवर्धन ह्या मध्यवर्ती संकल्पनेचेर कार्यावळी आंखतना विद्यार्थ्यांचो सहभाग मतींत घेवचो अशें भारत सरकाराच्या शिक्षण खात्यान कळीत केलां. NCERTच्या www.ncert.nic.in ह्या संकेतथळार ह्या विशींची सगळी म्हायती उपलब्ध आसा. तुवें बांदिल्लें नवें हॉस्पिटल 30 जानेवारी कार्यरत करतले जाल्यार फेब्रुवारी म्हयन्या मेरेन ह्या हॉस्पिटलान लागपी साधन सुविधा, कर्मचारी तशेंच हेर प्रस्न सुटावे जातले अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. ह्या वेळार फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी नगरपालिका वेंचणुके खातीर वॉर्ड राखीवता तशेंच फेर रेंचणूक बद्दल
प्रस्न केलो. ह्या प्रस्नाक जाप दितना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हे विशीं राज्य वेंचणूक आयोग निर्णय घेतले अशें म्हणलां. पेडणेचे आमदार प्रवीण आल्लेकर हांणी प्रस्तावित आंबेडकर भवन केन्ना मेरेन येतलें असो प्रस्न समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांकां केला. ह्या वेळार मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी केंद्र तशेंच राज्य सरकाराच्या जोड पालवान सरकार आंबेडकर भवन उबारतलें अशें म्हणलां. ह्या प्रकल्पा खातीर 6 कोटी 10 लाख रुपया खर्च येतलो अशी माहिती तांणी दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। राज्यांत चोरयो, घरफोडी, देवळाच्यो फंडपेटी तशेंच हेर चोरयांचो गुन्यांव वाडला. अशा गुन्यांवांचेर नियंत्रण हाडपा खातीर मोटरसायकली वरवीं पुलिसांची गस्त वाडोवपाची गरज आसा अशी मागणी कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी केल्या. हंजुनी दर्यादेग नितळसाण दवरपा खातीर कोयर नितळसाणी करपाक नेमिल्लो कंत्राटदार नितळसाणी खातीर कर्मचारी दिवपाक उणो पडला. हाका लागून ह्या वाठारांत कोयराच्यो अशी राशी जावपाक लागल्यात अशें शिवोलेचे आमदार डिलायला लोबो हांणी सरकाराच्या नदरेक हाडून दिलें. गोवा कोंकणी अकादमी पणजी, वर्धा प्रकाशन आनी शिरोडा कोंकणी सेवा केंद्र हांच्या संयुक्तपणान आयोजीत केल्ली एक दिसाची सृजनशील बाल साहित्य कार्यशाळा शिरोडाच्या शिवशैल काराई हांगाच्या आशा सभाघरांत जाली. सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी कार्यशाळेचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार कोंकणी परिशदेचे कार्यकर्ते अध्यक्ष चेतन आचार्य, कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष रत्नमाला दिवकर, लेखिका माया अनिल खरंगटे, आदले प्राचार्य चंद्रकांत हेदे, केंद्राचे अध्यक्ष महेश परकर, कोषाध्यक्ष फ्रांसीस, सचिव विशाल खांडेपारकर, कार्यशाळा समन्वयक संतोष नाईक, शशिकांत फडके हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी आपल्या उलोवपांत कोंकणी भास ही एक गोड आनी बरी भास आसा अशें म्हणलें. विविधतायेचे संस्कृतायेंत ताची मुळां आसात अशें तांणी मुखार म्हणलें. ताची परंपरा खूब पोरणी आसा आनी विद्यार्थी, शिक्षक आनी संस्थांनी कोंकणी पातळावपाक वावुरपाक गरज आसा. गोंयांत कोंकणी सोडून पर्याय ना आनी कोंकणी तिगोवन दवरपा खातीर सगळ्यांनी मुखार येवन सहकार दिवचो अशें तांणी मुखार सांगलें. युनिटी मॉल प्रकल्पाक विरोध करतना विरोधी आमदारांनी प्रकल्पाक विरोधांत घोशणा केल्या. तयार तळासावन युनिटी मॉल प्रकल्प हो 400 मीटर पयस आसा. मॉलाक विरोध करपी आंदोलना कडेन चर्चा करपाची सरकाराची तयारी आसा. युनिटी मॉलाचो चडांत चड लाव चिंबलच्या लोकांक जातलो अशें सांगत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी युनिटी मॉलाचें समर्थन केलें. आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस हांच्या लक्षवेधी सुचोवणेचेर सभाघरांत युनिटी मॉल प्रकल्पाचेर चर्चा केली. काँग्रेस, आप सयत सगळ्या विरोधी आमदारांनी प्रकल्पाक विरोध केलो. युनिटी मॉलाच्या विरोधांत चिंबल्याचे ग्रामस्थ फाटले 17 दीस आंदोलन करता. हे फाटभुंयेर लक्षवेधी सुचोवण्यो अनुशंगान युनिटी मॉल प्रकल्पाचेर सभाघरांत चर्चा जाली. पर्यावरणा सयत सगळे परवाने घेतल्या उपरांत मॉलाचें काम सुरू जालां. प्रकल्पाचो कसलोच परिणाम तळ्याचेर जावचो ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मुरगांव बंदरांतल्यान जावपी कोळसो हाताळणी विशयावेल्यान अधिवेशनाच्या आयच्या दुसऱ्या दिसा विरोधी वांगड्यांनी बोवाळ करपाचो यत्न केलो. केपेचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी ह्या विशयाचेर मूळ प्रस्न उपस्थित केलो. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी पर्यावरणीय दाखले घेनासतना कोळसो हाताळणी सुरू आसा असो आरोप केलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी लेखी निवेदन सभाघरांत सादर करून सरकार ह्या विशयाचेर गंभीर आसा अशें स्पश्टपणान सांगलें. मुरगांव मतदारसंघांत फुडल्या 3-4 म्हयन्यां भितर पिवपाच्या उदकाची पुरेशी पुरवण जातली अशी गवाय पिवपाच्या उदका खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी विधानसभेंत दिली. आमदार संकल्प आमोणकर हांच्या प्रस्नाक ते जाप दिताले. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत चडांत चड तापमान 34.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर उण्यांत उणें तापमान 24.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आल्लेम क्रिकेट क्लबान माशे क्रिकेट क्लबान आयोजीत केल्ल्या 44व्या नंदा लोलयेकर स्मृती लेदरबॉल क्रिकेट स्पर्धेचो शेवटचो खेळ माशेच्या निराकार मैदानाचेर जालो. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज राजभवनांत आयोजीत कार्यक्रमांत सुमार 200 डायलिसीस आनी कॅन्सर दुयेंतींक अर्थीक मजत भेटयली.
तुवें बांदिल्लें नवें हॉस्पिटल 30 जानेवारी कार्यरत करतले अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. कोंकणी भाशा मंडळान आयोजीत केल्ल्या 27व्या गोवा युवा महोत्सवाचे येवकार अध्यक्ष म्हणून नरेंद्र सावयकर हांकां एकमतान वेंचून काडल्या. तिसऱ्या बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सवाक आयज सावन सुरवात जाल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.